travel shows. Speaker sir, somebody spoke of the show must go on. Earlier we heard the show must go on, and that is why we went as far as America, as far as Canada. Speaker sir, there are beautiful beaches in those parts of the world, and they are so far, they are not going to come down to Goa. Speaker sir, Goa is picking pretty fast in the field of beach marriages or beach weddings. But today, Speaker sir, unfortunately, the process to get permission to hold a beach wedding is so cumbersome. I think it is. I'm not sure if it is the intention of the government to discourage these marriages, but I believe South Goa in particular is picking up as far as these marriages are concerned. Speaker sir, today if you want permission to get a beach marriage, you have to go to various departments, be it CRZ, be it the Panchayat, and so many such government bodies. If the minister means business, I think the time has come when you should opt for a single window clearance system. Maybe you give the authority to the CRZ authorities, maybe you give it to the collector. Take an agency that is going to give all permissions within a stipulated period of maybe 3 days or 4 days. Speaker sir, today you have CRZ that is charging you something like 50,000 rupees. Panchayats that are charging you between 25,000 to 1 lakh rupees. You've got your own department. Your own department, if I'm not mistaken, is charging something like 34,000 rupees. No. Out of the 34,000 rupees, you are refunding 20,000 rupees after the function. 2 minutes, Speaker sir. To get that refund, you are taking minimum 3 to 4 months. So something is wrong somewhere. So therefore, form this single window system, and I'm sure Goa would be able to attract much more such weddings. Speaker sir, another thing that tickles my mind very often is that Goa talks of hosting Sunburn Festival once a year. It is strange, Speaker sir, that the organizers of these festivals start selling tickets for the festival much before they have even applied to the government for permission. Are they taking the government for granted? Are they in league with the government? I'm not referring to you, please don't take it personal. But definitely there is something wrong somewhere, that they have the courage to sell tickets much before they've applied to your government for permission. I think it's time you look into it and stop that. Thank you, Speaker sir. Please. Speaker sir, I've forgotten just one small point. Yes. I would like to request you, the beach of Betalbati and the Majorda, the water level has risen. You all had constructed 2 bridges as access to the beach. I think the bridges have to be extended by some 15-20 meters more. So if you could ask your department to immediately do something on that field. Thank you, Speaker. Speaker sir, I stand to oppose the demand and support the cut motion. Demand number 42, sports. Speaker sir, आमच्या चिंबेल गांवान बऱ्यांतले बरे टॅलेंटेड भुरगे आसा आनी इतले भुरगे आहा मात तांकां एक बरो ग्रावंड ना. आनी हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टराक की जेन्ना हांवें ताका क्वेश्चन घाल्लें ह्या हेजेर आमच्या भुरग्यांक ग्रावंड मेळचो म्हणून ताणें म्हाका एक पॉझिटीव रिप्लाय दिलो म्हणून हांव ताका चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा. तसोच सांताक्रूज मेर्शे एक इनकम्प्लीट ग्रावंड आसा. आमच्या लेट MLA आमची विक्टोरिया फर्नांडीस तीन हो केलोलो आनी हो ग्रावंड इनकम्प्लीट आहा. ताका 9 इंच लेयर ह्या ग्रावंडाक ना. तसोच वॉकिंग ट्रॅक तेजो इनकम्प्लीट आहा. तेजी लायटींग इनकम्प्लीट आहा. टॉयलेट फॅसिलिटी इनकम्प्लीट आहा. आनीक
लायटींग आनी ब्युटिफिकेशन सगळें इनकम्प्लीट आहा तेंय हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन हें मातशें बेगीनचे बेगीन तेणें करून घेवचें म्हणून. तसोच आमचो सांताक्रूज ग्रावंड हो आमच्या लेट MLA विक्टोरिया फेर्नांडीसान केल्लो. तो ग्रावंड आमच्या एका गांवच्या भावान आमचो रॉकी डायस बऱ्यांतलो बरो बॅडमिंटन चॅम्पियन तेणें हो दिल्लीसान एक दिल्लीची स्कीम हाडलेली स्पोर्ट्साक आनी 7 crores तेणें पास करून घेतलेले. मात गोवा गोवमेंटान 4.24 crores घेतलेले आहा. आनी ह्या ग्रावंडाचें जें काम जें चलता तें पळयत जाल्यार स्पिकर सर सारकें 3rd grade जालेलें आहा. तेजें जें कापीट जें आहा तें कापीट सारकें थिकनस तेका सारकें ना. तशीच तेका रब्बर आहा ती रब्बर सारकी ना. तेजे लेयर पळय घातला तो लेयरी तेजी क्वॉन्टिटी सारकी ना. तशें ड्रेनेज सिस्टम आनी कंपावंड वॉल आनी तशेंच तेका गेट तेंची ओपनूच धरलेली आहा. आनी हिंगासर भितर सुणीं वयता आनी हांव नको हेजें कितें जातलें पळय तें. तेका लागून मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन तेणें एक इन्स्पेक्शन घेवन हें मातशें सगळे जाग्यार घालचें. तशेंच आमच्या कुजरा बांबोली आमच्या बांबोली स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स आहा हो आमच्या गांवांत पडटा आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन. तशेंच श्यामा प्रसाद मुखर्जी स्टेडियम आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन पडटा. हे दोनी ह्यो कॉम्प्लेक्स ह्यो बंद जालेली आहा. हेजो यूज जावचो कित्याक अशें बंद दवरप हें सारकें न्हू. आनी फर्स्ट प्रेफरन्स दिवंक जाय आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीच्या लोकांक. तशेंच म्हाजें एक मागणें आसलें गोवमेंटा कडेन की आमच्या गांवांत आनी गोंयांत बऱ्यांतले बरे स्पोर्ट्स यूथ आहा आनी सगळो टायम तेंचो काडून ते स्पोर्ट्साक तेणी घातलेलो आहा आनी व्हडले व्हडले टिमीक ते शेवता. हांकां फर्स्ट प्रेफरन्स दिवचें आनी गोवमेंटान तांकां जॉब तांकां कशे भाशेन दिवचे गोवमेंट जॉब. तशेंच म्हाका डिमांड नंबर 85 उलोवपाचें आहा. तशेंच आमच्या गांवांत एकूय कम्युनिटी हॉल ना आनी एक जागो आमच्या लेट एक्स MLA विक्टोरिया फेर्नांडीसान एक्वायर केल्लो फकत आमच्या गांवच्या युटिलिटीक गांवच्या फायद्याक. हो आतां आमी आयकलां की तो आनीक कित्याक यूज जाता म्हणून. ह्या जाग्याचेर एक कम्युनिटी बऱ्यांतले बरें एक आमच्या मिनिस्टरान ही म्हाजो रिक्वेस्ट आसलो तेका थिंगाचें तेणें घालचें आनी आमच्या लोकांक सगळ्या खुशी करचें आनी तेजें नांव सदांच थिंगासर उरतलें. तशेंच आमकां एक बऱ्यांतलो बरो एक मार्केट ना आमच्या सांताक्रुजान. मार्केट सारकें आमचें पळयत जाल्यार आमकां मार्केट तेजो जागोच ना सांताक्रुजान. तसोच चिंबला जो मार्केट आहा तो एक फुटपाथाचेर अशें लांबच्या लांब बायलां बसता आनी सारकें शेबी जालेलें आहा आनीक कंडिशन सारकें बॅड जाल्लें आहा. तेका लागून मागता मिनिस्टरा कडेन एक सांताक्रुजान एक बऱ्यांतलें बरें मार्केट करचें. तशेंच चिंबलान हे दोनी मार्केट तर जायत जाल्यार आमच्या गांवच्या लोकांचें खूब बरें जातलें. तशेंच टॉयलेट फेसिलिटी एक इनकम्प्लीट टॉयलेट आहा. तसोच एक्स MLAन आमच्या लेट MLAन बांदलेलो तोय इनकम्प्लीट उरलेलो आहा तोय कंप्लीट करचो इंदिरानगरान. तसोच गोवले वाटांनी एक टॉयलेट आमचो पासान येयलेलो तो पत्तो गेलेलो आहा. आनी सांताक्रूज बांद हे जी ST एरिया हे दोनी हे ST एरियांनी एक 8 सीटर हे टॉयलेट आमच्या चडशा बायलांक हे चडांत चड ही गरज आहा. तशेंच आमची एक लायब्ररी सांताक्रुजान आसली ती लायब्ररी आतां यूज जायना. ही हांव मागता गोवमेंटा कडेन की ही लायब्ररी चालू करची कित्याक आमच्या भुरग्यांक आयज काल नॉलेज दिवपाक फकत लायब्ररीच तुमी जाणा लायब्ररीचीच एक चडांत चड गरज आहा. तसोच एक मेर्शे जी आमची लेक आहा ती लेकीची धोड आमची सारकी मोडलेली आसली म्हणून तेन्ना अशीच आमच्या लेट एक्स MLAन थिंगासर एक वॉकिंग ट्रॅक करपाक केल्लो वॉकिंग कम सायकल ट्रॅक आनी हो तर जालो जाल्यार खुबशे लोकांक बऱ्याक पडटलो. आनी
लेक इतले ब्युटिफूल आहा आनी ही वॉकिंग ट्रॅक तर केलो जाल्यार तेजी दोडी घट जातली. तशेंच आमच्या धाकट्या भुरग्यांक सायकली शिकोवंक मेवतल्यो. तशें आमच्या जाणट्यांक चलपाक ही खूब बऱ्याक पडटली. दुसरें तशेंच पेवर आहा इंदिरानगरान आनी ताका ड्रेनेज बांदलेली आहा आरडीए थ्रू आरडीए. थिंगा जाला कितें, ह्या ड्रेनेजीक लोकांनी सेप्टीक टँक आनी सोप पीट ताका सोडलेली आहा आनी सगळे लोक आमचे बेजार जाल्लेले आहा हे अशें सोडलां म्हणून. मात जाता कितें, तेंचेय प्रॉब्लम आमी चिंतूंक जाय. हे लोक कित्याक ते सेप्टीक टँकीक एका ड्रेनेजीक सोडटा पळय तेंचे सेप्टीक टँक. आतां जाता कितें, हे जे घरां आहा ती स्लोपाचेर आहा आनी थिंगासर गाडी वचपाक वाट ना. आनीक वाट ना जावच्या कारणान लोक फकत त्या पेपराचेर चलोवन वयता आनी सेप्टीक टँकी त्या लोकांनी मारलेल्यो. मात ते सेप्टीक टँकी भरून वतोन तांकां जागो ना गाडी हाडपाक, ते सक करून व्हरपाक. ह्या रिजनाक लागून त्या लोकांनी ह्या ड्रेनेजीक सोडलेले आहा. ताका लागून हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन की तेद्याच कुडक्याक एक तर सुवेज प्लांट जर घातलो तेद्याच कुडक्याक जाल्यार ह्या लोकांक खूब बऱ्याक पडटलो. कित्याक नाजाल्यार तेंचे प्रॉब्लम केन्नाच सॉल्व जावचे ना आनी तांकां लागून दुसऱ्या लोकांक त्रास जातले. हे आख्ख्या गोंयान असले प्रॉब्लम आहा. जे स्लोपाचेर घरां आहा तांकां रोड नासलेल्या कारणाक लागून आनी तेंचे जागे धाकटे आनी तेंचे सोपीट भरले जाल्यार ते करतले कितें, ते कशें तेंचे व्हरूंक शकता. हे आमी गोवोरमेंटान चिंतूंक जाय आनी एटलिस्ट त्याच जाग्याक एक सुवेज प्लांट खंय मारून सोकला तर एक व्हडलो सुवेज प्लांट जर घातलो जाल्यार हे आख्ख्या गोंयान असले प्रॉब्लम सॉल्व जातले. दुसरें म्हाका एक उलोवपाचें आमच्या ट्युरिजमाचेर. चडांत चड गरज आहा लेडी लायफ गार्ड. गोंयान खुबशे ट्युरिस्ट येता, तुमी जाणा बिचीक वयता, चडशीं लेडीजाय आसता. मात लेडी लायफ गार्ड आमकां आयज पासून ना. ताका लागून हांव मागतां गोवोरमेंटा कडेन लेडी लायफ गार्ड आसचे. कित्याक जेन्ना कोणी बुडटा जावं कितें जाता जाल्यार आनी जावं तेंचे कंप्लेनी जर आहा जाल्यार एक बायलेकूच सांगूंक शकता आपल्याचे प्रॉब्लम. ताका लागून चडांत चड ही गरज आहा. तशेंच हांव मागतां एक बस ही एक थर्ड टायम स्पिकर सर, बस जे आतां भायलेगान जे बसी आहा, जे सायट सीइंग बसी आसता ते बसींक ओपन टॉप आसता आनी अशे ट्युरिस्ट ते बसींचेर बसोन तांकां सगल्यांक हे सायट सीइंग तांकां दाखोवंक जाता. ताका लागून तेंय म्हाजें एक मागणें आसली ते करचें म्हणून. तशेंच फॉरेनर जे हिंगा येता तांकां हिंगासर डिफरन्स जालेले आहा. खुबशे मेडिकलान पासून आमच्या एक फॉरेनर तर गेलो एडमिशन करपाक जाल्यार ताका रेटी मायज धरलेली आहा, डबल मायज. ताका लागून तेजेर कंट्रोल जावंक जाय. तशेंच फोर्ट आग्वाद फोर्ट आहा थिंगासरी रेटी आमच्या लोकांक सेपरेट तांकां सेपरेट हे सारकें न्हू. तशेंच विजा युकेकसान जर हे फॉरेनर येता ह्या फॉरेनरांक विजा काडटलो जाल्यार तांकां एक्स्ट्रा पयशे आनी दुसरे कंट्रीचे येतात जावं जर्मनी जावं दुसरे युरोपाचे लोक येता तांकां ही विजा लेस आहा. हेजेर चॅक करचें, कित्याक अशें आमी डिस्क्रिमिनेशन करप सारकें न्हू. ताका लागून हे सगळे हांव मागता. Honourable Speaker, I rise to support the cut motion and oppose the demands. First, I will speak on demand number 78, which is tourism. First issue I would like to point out is about the Pomburpa Spring. Don Bao Ashile, August Matthias Pinto and Joaquim Vicente Pinto, and they had done that benefication and improvement of that spring in 1815. And there is a plaque there, a marble plaque. This water of Pomburpa Spring is known to have medicinal properties and many people come there. It's a very beautiful spot and the Honourable Minister is fully aware of this place and he has visited the place, and I think it's like home away from home for him. So I don't have to say much. But GTDC undertook the work of beautification and it was beautiful, really it is beautifully done. But sadly, the toilet is in shambles.
All the facilities are virtually crumbling. And there are even people who come there for picnic. They येतात आणि बाटली उडवतात, बाटली फोडतात, and then there is no cleanup operation. So I would invite my colleagues also to come and visit the place. It's a beautiful place. You feel like you are in the forest, suddenly in the middle of a residential area. And when you hear that sound of the water coming, it is like fascination. So I request the Honorable Minister to consider the repairs to be done with all facilities to be restored at this spring as soon as possible. Second part of this is, a friend of mine mentioned, which I thought was a little bizarre. Cyprian Gomes from Pomurpa had mentioned that water of the spring could be utilized, and I was thinking, how can it be utilized? But then we have the water which flows out of the spring, and it is just getting wasted. So if there can be some collection point in the tank, and then you can make utilization of this water, you can sell it. I'm not saying filter it and start drinking it, because you'll have to have a filtration plant and many problems. But it can be sold to many places who need for gardening. You understand? I'm not saying that it should be drunk, but at least for gardening, and you can make use of it instead of getting wasted. So this is the second part of this. Then, GTDC runs hotels. There's only one hotel which I want to point out. I remember as a child, there was this hotel at Britona. And that Britona hotel, now it just can't be seen. The other day when I drove around, I saw buses parked over there, and I think that should be restored, because you can get a lot of income generated from them, from that. And it's becoming breeding ground for mosquitoes. Third point is of driving of vehicles on the beaches. This has become very commonplace when especially people who are not from Goa come. They hire a vehicle and drive on the beach as if it's some right of theirs. You know the recent case in Anjuna, which we have seen. We may say that that may be for the police, but you also have tourist police. So I think tourist police also can put a check and stop them from there. Next aspect I want to talk is of heritage tourism. Honorable Speaker, I see that there is nothing which we have so far for this heritage tourism. In my constituency in Aldana and also in Salset, you know, there are very beautiful houses. Some houses are even collapsing, they are crumbling. People are not in a position to maintain those houses. People are abroad and some of them houses are locked. If there can be something which can be done, a scheme or a policy. I'm told that the Kerala one is a very good one. I'm not sure. I'm not making a statement. That I would request to link it with homestays. Now, when I'm saying homestays, I'm saying legally recognized homestays, because there is a big issue where there are illegal premises being operated as tourist destinations. In the tourism report, there is one report called COVID-19 Survival and Revival of Goa's Tourism Industry. This was done by Goa Tourism Department along with KPMG. That is available on the website. That at page 19 shows the 4 categories, because under the Tourist Trade Act we have got 4 categories of hotels. I will just read this. Category A, it shows 76 registered and 16% are illegal. Category B, 252 registered, 29% illegal. Hotel category C, 715 registered, 43% illegal. Category D, that's the lowest one, is 2784 registered and 64% illegal. Then you have 8-wheelers registered, and this is very interesting, 98% illegal. And the last one is flats and vacation homes, which says nothing registered, 100% illegal. So there are also, which we know, these in gated communities, people are running hotels and restaurants and these accommodations. This is causing inconvenience to a lot of people. People who reside there are buying those places for them to live, not to have disturbance. They want peace. They want to enjoy their swimming pool. They want to enjoy their compound over there. Suddenly they have tourists. Every day new people coming in. Not only are they inconvenience, but it is also causing danger to them and to the families, especially the ladies and the girls, because you have every time new people coming. They know your pattern of coming in and going out. You know who's inside, who's outside, and one day you'll be looted, robbed, or maybe somewhere struck outside your gated community.
I think the Honorable Minister can look into this and can take action. If you can identify and arrive at these figures of percentages, you definitely know where it's running illegally. And this is a loss of revenue. There is also one more thing which I want to point out, which you may be aware, but you might have not been handling this portfolio before. People are making these bookings for these premises and asking for payments in dollars. You see, if the flat is held by somebody who's staying abroad, he gives you a booking. You go to the website and you can book a flat. The flat can accommodate, or 2 flats they will give you for 8 people or 16 people, however they want, or a bungalow. And then they make the payment when somebody is in charge for collecting this. Or online, they give you the option to make a payment. If you're a foreigner, you pay in dollars. If you're not, if you're coming from India, then you will pay online or maybe to the person in Indian rupees. So this is a loss of revenue which we are having because we don't get this income coming into our country. Then one small thing which may not directly be with the tourism department is about, we are doing all these embankments because you're saying that the sand erosion is being caused. Please make a study on that, because sometimes the natural water coming in and going out will cause less erosion than putting these kind of walls, and then it crashes and it goes out. Please look at it, because that scientifically I've seen that something else is there. There is one request I have, is about high mast lights in my constituency. GTDC is also having these. Please, I request you to please review these and make them sure that they are in good state. Touts is another thing which is affecting our tourism. आमगे बस स्टँडार आमचे कदंबा बस स्टँडार पणजे येयले जाल्यार थिंगा आमकां दिसता ते आत दाखयतात तशें करून पयले फावटी हांव थांबलो म्हाका खबर ना म्हाका चोयलें ना ते वच म्हणपाक लागले जावो जावो मागीर म्हाका कळ्ळें हे टावट मागीर आनी कोणें सांगलें हे टावट्स म्हणून सो एक आनी फकत भायले नंबर प्लेट पळयले मागीर ते गाडी थांबयतात मागीर रोखडे केस फिक्सिंग करतात ते फाटल्यान वयता एक मोटरसायकल घेवन इट इज अ व्हेरी बॅड थिंग. And I mentioned some time back that when I landed at Delhi airport and I was waiting for my baggage, and the person told me he had very bad experience in Goa at the beach here in North Goa, where somebody came and accosted them, virtually trying to push down somebody or sell some parasailing or something like this, which is not a good thing. And I would only request, even in this belt in Kalangut, Kandoli, you see people standing with boards promoting some disco or casino or something like that, or even some night joint. Let them be officially with their uniforms or whatever. I would say this, because otherwise what is happening, you don't know who is genuine and who is fake. People are collecting money from tourists and they end up landing at the place and saying that you have no booking. Just 2 minutes more. Information technology. Information technology demand number 82. Honorable Minister may also look at it. Your website of ditgoa.gov.in does not itself open. And I have seen that it is a platform which you are giving for e-governance system on a strong network connectivity to build infrastructure to host e-governance applications of various departments throughout secure center. All our panchayats in Aldona constituency, unfortunately, their websites are virtually not working. Or the Pomburpa Olauli Panchayat, which has got its website, it shows last updation on 30th June 2017. Nationala Panchayat has, my McAfee blocked it by saying it's a risky connection. Bastora says the page does not open. Aldona page also doesn't open. And Moira is not opening. Ukirsai Palien opens only with a picture of some photographs and nothing more on it. So I would request the IT section just to help the departments, our panchayats, to update their websites. And the last small thing I want to mention is about sports. Demand number 42. Honorable Sports Minister, we have got the Goa Football Development Council. In that, I had asked a start question about the necessity of continuing it and about financial viability of this GFDC. And it was said that you employ about 87 coaches, 47 ground persons, and many other things. In 2020, posts were created, but unfortunately, people are working there on contract basis from the time of inception. And I think people should not be put out on the road like this. Please fill up those posts, regularize them,
because they have been there for so much time. I don't think anybody will have an objection. I know people can go to court about it, but if they have been there for so long, you recognize them, please try to make them permanent and give them the benefits which they can be given. Yes, I'm moving. Yes. Shri Rajesh Pradesai. स्पीकर सर, हांव कट मोशनाक सपोर्ट आनी डिमांडाक ओपोज करपाक उबो रावला. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 78, 42, 43 आनी 85चेर उलयतां. स्पीकर सर, टुरिजम डिमांडाचेर उलयतना हांव फक्त दोनूच मुद्दे सांगतां. एक म्हणल्यार गोलती नावेलीची टुरिजम पार्क आनी ओल्ड गोवा पंचायतीच्या चर्चीच्या सभोंवतणीक जे पार्किंग. स्पीकर सर, दिवाडे चर्ची कडेन टुरिजम पार्क आसा, आमचें टुरिजम पार्क आसा, बरें आसा. त्या पार्कांतल्यान जर बसत त्या पार्कान जाल्यार मांडवी नदीचो व्यू आनी अटल सेतूचो व्यू हो सामको बरो सुंदर दिसता, म्हणजे चड बरें दिसता थंयसान पळोवपाक. तेन्ना हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां, टुरिजम मिनिस्टरा कडेन, ते आमकां पार्क रिन्युवेट करून दिवचें आनी एक बरें थंय ट्युरिस्ट थंय भरपूर येवपाक एक आमी तांकां आव्हान दितलें, जेणे करून आमच्या थंयसरल्या भावांक जॉबूय मेळटलो, तांकां कितें बिजनसूय करूंक मेळटलो. हें आमकां जाता तितले बेगीन एक रिन्युवेट करून दिवचें स्पीकर सर, अशें म्हणून हांव टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मागतां. तशेंच आमकां बिजनस करतलो जाल्यार थंयसर भरपूर पर्याय आसा. आयलँडान आसलेल्या कारणान आमी एक प्रोपोजल घालतले स्पीकर सर मिनिस्टरा कडेन. एक हांव तांकां एक कोणी आतां 50 कोटी घाल म्हटल्या बरोबर गव्हर्मेंटा कडेन तें जावचें ना. हांव एक म्हाज्या पद्दतीन हांव एक मिनिस्टराक सांगता की एक बरो प्रोपोजल दितलो हांव, जेणे करून गव्हर्मेंटाक रिन्यू मेळटलो, गव्हर्मेंटाकूय फायदो जातलो आनी आमच्या जे थंयसरल्या भुरग्यांक जॉबूय मेळटलो, अशें म्हणून मागता स्पीकर सर. स्पीकर सर, त्याच बरोबर ओल्ड गोवा चर्चीच्या सभोवती जवळ जवळ आमच्या ओल्ड गोवा चर्च पळोवपाक लोक 6.5 एवरेज पर डेची जर एवरेज जर धरली 6,500 ते 7,000 एवरी डे आमचे लोक येता ही चर्च पळोवपाक येता. ती चर्च जेन्ना पळोवपाक येता थंय एक पार्किंगेचो एक व्हडलो इशू जाता, सामकी म्हणजे भरपूर प्रॉब्लेम जाता. तेन्ना हांव टुरिजम मिनिस्टरा कडेन मागतां, तेंचो ओल्ड गोवा पंचायती कडेन टुरिजमाचो जागो आसा पार्किंग. आतां थंय कोण येता, कोण पार्किंग घेता, कोण टुरिस्टांक लुट्टा हें आमकां खबर ना. पण आजून पर्यंत हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां स्पीकर सर की तो आमच्या ओल्ड गोवाच्या पंचायती कडेन MOU करून दिवचो, जेणे करून आमकां पंचायतीकय रिवेन्यू मेळूंक शकता स्पीकर सर. त्याच बरोबर थंयसर स्पीकर सर पार्किंगेचे आमकां गांधी सर्कल टू दिवारी फेरी पर्यंत असो पार्किंगेचो इतलो प्रॉब्लेम जाता. तो जर आमकां जर जागो जर मेळ्ळो जाल्यार आमी तेजेर एक प्रॉपर तुमकां एक थंय ब्लॉक जायना, जे गाडये थंय त्रास जायना पार्किंग करपाक, तशें आमी एक प्रॉपर चॅनलान वचून ते आमी सारकें करून दिवंक शकता स्पीकर सर. त्याच बरोबर डिमांड नंबर 42चेर येता स्पीकर सर. म्हाज्या मतदारसंघान करमळे, मालार, साव मातियास आनी कुमारजुआ अशे तीन बरे ग्रावंड आसा स्पीकर सर. हे जर बरे जर ग्रावंड हांकां जर बरी जर सुविधा जर दिली, आमच्या ह्या ग्रावंडाक बरी जर सुविधा जर दिली, जेणे करून पवेलियन बिल्डींग जर बांदली, चेंजींग रूम किंवा वॉशरूम अशें जरी बांदले जाल्यार स्पीकर सर आमकां थंयसर भुरग्यांक भरपूर फॅसिलिटी दिवंक मेळटली आनी भुरगे भरपूर बरे तयार जातले. आयज थंय कांय फॅसिलिटी ना. लास्ट 15 वर्सां म्हाका दिसता भुरगे आनी बेश्टे ते येता खेळटा वयता, पण तो एक फेमस सगळे हे ग्रावंड आनी भुरगे सारके म्हाज्या मतदारसंघाचे सारके टॅलेंटेड आसा. फुटबॉलाक सारके पिशे आहा भुरगे, क्रिकेटीक पिशे आहा, 12 म्हयने थंय खेळ चलता तेंचो, पण सुविधा कांयच ना. हांव मिनिस्टराक कांय तशें म्हणूंक शकना, कारण मिनिस्टर जर सांगलें जाल्यार धपक्याक काम करतलो हेही म्हाका गॅरंटी आहा. पण आयज पर्यंत हांवें मिनिस्टराक केन्ना सांगूंक पावलें ना. स्वता व्हरून म्हाका मिनिस्टरान सांगलेलें आसा की तुजें कितें काम आसा, ग्रावंडाचेर लायटी पेटना जावं कितें आसा हें तेणी म्हाका पयलीं सांगलां की तूं मातशें सांग आपल्याक, आपूण तुजें काम करून दिता म्हणून. ताका हांव धन्यवाद म्हणटा स्पीकर सर की तेणी जावन म्हाका हें स्वताक सांगलेलें आसा. आमची तुमी दिवार FC म्हणून जाण आसतली, दिवार FC
अश्यो बऱ्यो बऱ्यो टिमी आसा. जर आमी हांकां जर खंय तरी तेंको जर दिलो आनी हे जर सगळे फॅसिलिटी दिले, म्हाका दिसता आमचे हे भुरगे खंय तरी एक नॅशनल टीम खेळपाक सारकी तेंची एक बरें आमी तांकां सपोर्ट करूं शकता आनी केन्ना तरी ते नॅशनल टिमीक वयतले अशी म्हाका आस बाळगिता. स्पीकर सर, डिमांड नंबर 43चेर येता, आर्ट एंड कल्चर. स्पीकर सर, म्हाज्या मतदारसंघान कुमारजुवा, आंकडा, दिवाड ते सगळे करमळे म्हण हे बरे बरे सारके नाटक कलाकार आसा, नाटक करपी आसा, तियात्रीस आसा, जेणे करून आमच्या मतदारसंघान एक कला भवन म्हणटा तें आजून जाल्लें ना. एक बरेंशें थंय एक आमकां एक बरें सभागृह बांदून आमकां दिवचें, जेणे करून प्रत्येक मनशांक, आमच्या सगळ्या भुरग्यांक जेणी तांकां प्रत्येक आपले कला दाखोवपाक तांकां मेळोंक शकता, त्या भशेन तांकां फुडें तयार जावपाक मेळटलो आनी आपले नाटक म्हण किंवा तियात्र म्हण किंवा कलाप्रेमीक जी आवड आसा ती तांकां एक बऱ्या प्रमाणान आपल्या दाखोवपाक लागून मेळोंक शकता. स्पीकर सर, म्हणून हांव मंत्र्या कडेन रिक्वेस्ट करतां की हे सगळे आमच्यो मागण्यो पूर्ण करच्यो आनी आमकां जाता तितले एक थंय सारकें बरें थंय हाडून दिवचें. कारण आमचो कुमारजुवा मतदारसंघ हो सारको कलाकाराची खाण आसा. आमचे थंय कलाकार अशे तयार आसतात ते एवरी डे पळय खंय गेलेले आमच्या कुमारजुवा मतदारसंघाचें नांव पयलीं येता, कुमारजुवेचें नांव पयलीं येता. गणपती कर म्हण, फ्लोट कर म्हण, म्हणजे फ्लोट करता, शिगम्याक म्हण, कसले हेका आमचे भुरगे केन्नाच फाटीं रावना. जेणे करून तांकां जर मातशी मदत जर मेळ्ळी जाल्यार ते आनी खूब फुडें पावूंक शकता अशें म्हणटा स्पीकर सर. आनी म्हाका आमचो मिनिस्टर डायनामीक आसा, म्हाका गॅरंटी आसा 100% करतलो अशें म्हणून मागता स्पीकर सर. थँक्यू. श्री यशवंत डिसोर. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions placed for the day. Demand number 78, tourism. Speaker, sir, Goa is considered India's premier tourist destination for the past many years. But we are facing stiff competition from states like Kerala and other coastal destinations. Our state is blessed with a pristine coastline to the west, evergreen western ghats to the east, and with a variety of flora and fauna in between. Capitalizing on this rich biodiversity, we need to expand the tourism opportunities in the state and give multiple options to the tourist besides just the beaches, casinos and nightclubs. The avenues to explore are endless. Speaker, sir, I appreciate the tourism department's initiatives like bungee jumping, hot air balloon, paragliding, scuba diving, etc., and inclination to hinterland tourism. However, activities like rock climbing, downhill mountain biking, zip lining, monsoon off-roading are still untapped. Activities of global recognition such as adventure sport and motorsport should also be looked at. For example, events organized by Red Bull Extreme Sports can put Goa on the sporting world map. Hosting such events will attract high-spending enthusiasts and fans of these activities, which in turn will boost the state's economy and also create an event calendar for the state. These will enhance Goa's global image as a premium destination of adventure tourism. Speaker, sir, moving to Mapsa constituency. Mapsa is considered the capital of Bardez, and the local market is a major tourist attraction. Mapsa market is visited by people from all over India and many tourists from across the globe. Many farmers, vendors, traders, various customers visit Mapsa on a daily basis to buy and sell their goods from across the state. The traditional Mapsa market has silks, textiles, jewelry, handicraft shops along with vendors selling species, fruits and vegetables. However, today we are in need to develop the market and its surroundings, entry points and areas to cater to regular visitors.
The current infrastructure present at MAPSA is dated and is not able to meet the current traffic and public requirements of our growing population. Speaker, sir, there is also this place called MAPSA Residency present in the city, which was handed over to GTDC in the year 1997 and renovated in the year 2001. However, today the property is very dated and in dire need of renovation. There was a proposal to reconstruct the residency in the year 2018, but that plan is kept on hold. MAPSA Residency is situated at the heart of MAPSA city and has unlimited potential to become a business hotel with conference room, banquet halls, and a fitness center. The hotel is within a 8-kilometer radius of the famous Kalangut Beach, Baga Beach, Anjuna and Magator beaches. The hotel is located opposite the interstate bus stand, making it an ideal spot to attract walk-in customers as well as a transit point for passengers proceeding to other destinations. I request Honorable Tourism Minister to consider the same under a PPP mode to make this a landmark location. On one of my official visits to Gujarat, I was inspired by how Ahmedabad addressed the issue of illegal sewage and other things being let into the river and the flooding of low-lying areas on the banks of the Sabarmati River. MAPSA Riverfront project proposed by our Honorable Chief Minister during the inauguration of the 4-lane bridge across MAPSA River recently from Green Park to Giri till Moira will also boost backwater tourism, recreational activities for tourists and locals alike. It will consist of a jogging track, cycle lane, benches, boating activities, kayaking, fishing and water sport. In the year 2017, former Deputy Chief Minister Francis D'Souza had requested for a development of a beautiful Kuchelim Spring, which is an important picnic spot and one of the oldest springs in the city of MAPSA. However, approval is pending for the same. It may be noted that the current state of the Kuchelim Spring is in very bad and filthy condition, causing inconvenience to the locals and tourists visiting the place. Urging Minister for urgent action. Speaker, sir, demand number 82, information technology. We all use the internet today. Amka saglank tejer bhorpur dependence asa. At the same time, the fiber optic cables all over the state of Goa is becoming a nuisance and an eyesore. A blanket decision on underground ducting for these cables under the footpaths or nallas should be considered. The Department of Tourism along with the concerned PWD or the local municipalities can come together and find a good solution for the same. The Wi-Fi zones at tourist spots will enhance the experience of the visitors, be it beaches, churches, temples, forts or other tourist attractions. Speaker, sir, I am extremely happy that Honorable Minister Rohan Kaute holds the portfolio of tourism. The entire state, including me, have high expectations from him. I have no doubt that he will deliver, and I assure full support to him with everything that is needed to boost tourism in the state. Speaker, sir, demand number 42, sports and youth affairs. It is a matter of great pride for us to have Goa's first AstroTurf hockey ground at Pedem Sports Complex, MAPSA. This is welcome news for our budding talent of hockey players across the state. I suggest naming the AstroTurf ground after a hockey legend, Olympic gold-winning medalist Leo Pinto, who passed away on the 10th of August 2010. Leo Pinto is the son of the soil, hailing from Kamarkazan, MAPSA. Speaker, sir, a little known fact is that the entire land of Pedem Sports Complex was donated free of cost by the MAPSA Comunidad in the year 1970. The Comunidad of MAPSA have requested to name the AstroTurf hockey stadium after their beloved Gaonkar, Mr. Leo Pinto.
I hope that Honorable Sports Minister may consider the same so we can cement Pinto's legendary status for the generations to come. Speaker, sir, demand number 43, art and culture. A Ravindra Bhavan is a long pending demand for the people of Mapsa and the people of Bardes collectively. Honorable Minister has shown a lot of enthusiasm to get this project rolling, but due to lack of land opportunities, the project has been kept on hold. I would like to make the statement on the floor of the House that I have narrowed down on 2 new locations, and I hope that we can go ahead with this project as soon as we shortlist one of them. I hope that Honorable Minister Goan Varta, who holds both sports and art and culture, considers the same. Thank you, Speaker. Yes. Shri Dr. Janaka Shetty. सर, आज हांव उबो रावला ते डिमांडाक सपोर्ट करपाक आनी अपोज कट मोशन. टुरिजमाचेर उलयतना आमच्या गोंयांत जे टुरिस्ट येता तांचो एक असो हें आसता, गोंयान टुरिस्ट म्हणजे तांचें दुसरेंच पळोवप आसता. हो आउटलूक आमी तांचो बदलूं जाय. आज केरला गव्हर्मेंटाचो जो आउटलूक आसा, वेर टुरिजम तांची टॅगलायन कितें आसता, वेर यू कॅन गो वीथ फॅमिली, हो टॅगलायन येवपाक जाय. हांव जाणा हें ओवरनायट जावचें ना, इट वील टेक लॉंग टायम, पण खंय तरी सुरू करपाची गरज आसा. आमचो टुरिजम मिनिस्टर आसा, खूब एग्रेसीव आसा, ही इज खूब प्रो थिंकींग आसा, सो ही वील अंडरस्टँड वॉट आय एम सेईंग. नुस्तें आमी हे रोजचें टुरिजम सगळें करता, त्याच्या भायरूय चिंतपाक जाय. मेडिकल टुरिजम हो सगळ्यांत एक इम्पॉर्टंट गोश्ट आसा. आतां आमच्या गोंयांत मेडिकल टुरिजम कित्याक? कितलेशे टुरिस्ट आमच्या गोंयांत येता बिकॉज ऑफ आमची नॅचरल ब्युटी, सो मेनी थिंग्स. भायले जे स्पेशली जे फॉरेनर टुरिस्ट येतात तेन्ना गोंयांत तांकां मेडिकलाचो खूब ते ट्रिटमेंट घेतात, पण ते कशें आसा, दिस हॅज डेवलप ओवर द पिरियड. स्पेशली ते डेंटल हाका येतात किंवा ऑफ्थॅल्मॉलॉजी हाका येतात. खुबशे जे मेडिकल आमचे जे दुयेंसां आसा, स्पेशली जे क्रॉनीक एलिमेंट जी भायरच्या कंट्रीन ती खूब महागडी आसतात. फॉर एग्जाम्पल कॅटरेक्ट सर्जरी म्हणून, आनी म्हारग आसा ती आसा, तांकां थिंगा जे इन्शुरन्साच्या मार्फत करपाक जाय जाल्यार ती फ्री जाता, पण तांचो वेटिंग पिरियड इतलो आसता की 1-2 वर्सां आसता. तर 2 वर्सां तांचे कितें क्वॉलिटी ऑफ लायफ हे कॉम्प्रोमायज जाता. जर ते गोंयांत आयले जाल्यार ताचो जो ट्रिटमेंट आसा तो इतको तांचो सस्तो जाता, आनी त्याच्या भायर तांचे जे सगळे जे भोंवूनूय तांचे हेचेर ट्रिपीन जाता. सो हांव रिक्वेस्ट करता आमच्या मिनिस्टराक की त्यांनी हो जो मेडिकल टुरिजम एक बोर्ड कॉन्स्टिट्यूट करून त्या बाबा फॉरेनरांक कशें आमी हाडपाचें, आनी हांगा आसून तांचो ट्रिटमेंटच न्ही, तांकां हांगा हाडपाचें, तांकां पावोवपाचें, हांगा येवतुकसून खंयच्या हॉटेलान दवरतले, खंयच्या हॉस्पिटलान तांचो ट्रिटमेंट करतले, वेदर इट इज मायट बी गव्हर्मेंट ऑर प्रायवेट, आनी वतले. हाच्या कारणामुळे कशें जातलें, नुस्तें आमचो म्हणजे सगळे जे स्टेक होल्डर आसात ह्या मेडिकल टुरिजमाचे, इन्क्लुडींग डॉक्टर्स, प्रायवेट हॉस्पिटल्स, इन्क्लुडींग हॉटेल्स. इट इज नॉट ओन्ली फॉर डॉक्टर्स, आय एम सेइंग, इन्क्लुडींग हॉटेल, फ्लायट्स, टॅक्सी, हांकां सगळ्यांक ताचो बेनिफीट मेळटलो. सो हाचेर, आनी हें अजून आमी सुरू करूंक ना. न सुरू करता कितलोसोच मेडिकल टुरिजम जाता, आनी गव्हर्मेंटाक बेनिफिटूय गावतलो. गव्हर्मेंट कॅन चार्ज दीस मेडिकल टुरिजम. सपोज गव्हर्मेंट इज गिवींग बिझनेस टू सर्टन हॉस्पिटल्स, दे कॅन सर्टन पर्संटेज गव्हर्मेंट कॅन चार्ज. आतां सो मेनी थिंग्स आर मेडिकल टुरिजम जाता विथआउट properly organizing. Imagine if you organize it, medical tourism definitely will go to higher level. हांव एक प्रश्न विचारलेलो, तातूंत हिंटरलँड टुरिजम म्हणजे बिचोली तालुक्यात, आनी तेन्ना म्हाका उत्तर मेळ्ळां की हिंटरलँड टुरिजम साळान ना जाल्यार धुमाशा जातले. म्हणजे मिनिस्टराक एक हे क्वेश्चन आसा की धुमाशा आनी साळ हे 2 डिफरंट गांव आसा. सो मिनिस्टराचे तकलेन खंय आसा हिंटरलँड टुरिजम, धुमाशा आसा की साळान आसा, आनी आसा जाल्यार इन वॉट लेवल आसा, नाल्यार वॉट ही इज एक्झॅक्टली थिंकींग ऑफ. मेन एक लक्षांत दवरपाक जाय, आमचे बिचोली तालुका एक असो आसा की बेळगांवच्यान जेन्ना टुरिस्ट गोंयांत येता तेन्ना फर्स्ट ताका बिचोली तालुका, साखळे भायर बिचोली तालुका मेळटा. जेन्ना टुरिस्ट गोंयांत येता ताचें एम इतलेंच आसता की तो टुरिस्ट म्हणजे कसो, तो टुरिस्ट डेस्टिनेशनाचेर रावतलो.
पूण जेन्ना तो बिचोले येता ताका कांयच ट्युरिस्ट अशी तुका एकूय ताका लोकेशन दिसना, नुये बरें रावपाक हॉटेल दिसना. सो त्यामुळे तो जो ट्युरिस्ट आसा तो म्हापसा किंवा कलंगूट वता. हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक, जेन्ना आमी जेन्ना बिचोलच्यान किंवा आमी गोंयचे लोक भायर बिचोले आमी बेळगांव वता, फर्स्ट थिंग वी लूक आउट खंयचें बरें हॉटेल नाल्यार खंयच्या बऱ्या फार्मार रावपाचें. सो हांव रिक्वेस्ट करता की बिचोले आमच्या तालुक्यात स्पेशली म्युनिसिपालिटी एरियेन कितें तरी टुरिजमाचे तांच्यांनी अशें आयडेंटिफाय प्रोजेक्ट करचे किंवा रोड मॅप करपाचो. आमचे रुरल बिचोले मी थोडेशे प्रायवेट ओनर्सांनी तांच्यांनी आपली फार्म्स घातलेली आसा. बिलीव मी एक 10-15 वर्सां पयलीं एकूच फार्म आसले, आज थंय 6 फार्मां आसात आनी एवरी सॅटर्डे संडे जर पळयशीत रिक्वेस्ट करशीत जाल्यार सुद्दां रूम मेळना. हाचोच अर्थ कितें आसा, टुरिजमाक 100% स्कोप आसा आमच्या बिचोले, प्रोवायडेड इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. सो आमकां आमचें आन्सर कळलेलें आसा की इन्फ्रास्ट्रक्चर ना. सो गोवा गव्हर्मेंटान आमच्या मिनिस्टरान ती इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडपाचो, इंटरलँड टुरिजमाचो इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडपाचो. डेफिनेटली टुरिस्ट हे येतले. सदांच तो बिचार वचपाचो टुरिस्ट आज तो रावल्लो ना, लोकांचें आज अटेन्शन डायवर्ट जाल्लें आसा. सेकंड उलयतना हांव आमच्या आयटीचेर उलयतां. जेन्ना आयटी म्हणटा, आमच्या गोव्यान आयटीची जी लेवल आसा ती खूब इन्क्रीज करपा जाय स्पिकर सर. आज आमचे कितलेशेच भुरगे आज आयटीच्या जॉबा खातीर पुणा, बँगलोर, हैदराबाद ह्या शहरान गेल्ले आसात. आमी हाच्या फाटली भावना चिंतना. कितलेशेच फॅमिलीन आज कशी 1 किंवा 2 भुरगीं आसतात आनी जेन्ना हे भुरगे 30-25-26 वर्साचे जातात तेन्ना तांचे आवय बापूय रिटायर्ड जाल्ले असतात आनी एकूच जर भुरगो आसलो जाल्यार तो वचून खंय तरी जॉबा खातीर पुण्यार रावता. त्या आवय बापायची कितें फिलींग आसता की एकूच भुरगो आसा आनी भायर रावता कितें वता तो कित्याक ताका आयटी जॉब गावना. सो हांव रिक्वेस्ट करता मिनिस्टराक की हाचेर त्यांनी सिरियसली थॉट दिवन गोव्यान आयटी इन्फ्रास्ट्रक्चर हाडपाचें. आज आमचे कितले हजारांनी भुरगे भायर आसात. हाच्या बदलेक आमी 10 बरे आयटी कंपनी जे वेल नोन ब्रँडेड आयटी कंपनी गोव्यान हाडपाचे म्हणून. आमच्याकडे कितलेशेच जागा आसात. दोना पावला आयटीची जागा आसा, चिंबेल आसा, सुकूर आसा. प्रत्येक प्रोजेक्ट ह्या नाल्यार त्या कारणा खातीर होल्ड ऑन जाल्लो आसा. आज मिनिस्टर सरान हे रिवॅम्प करपाची गरज आसा. तुमकां खबर आसतली कोविड टायमाक आमच्या भुरग्यांक कितलेशेच प्रॉब्लेम जाल्लेले आसात, इंटरनेट कनेक्शन ना. सो एक ती हर घर फायबर ही जी योजना असली म्हणजे प्रत्येक घरान कनेक्टिविटी वचपाक जाय. आज आमचे नेटवर्किंग आमकां वायफाय ह्याच काळाची गरज आसा. जशी एका टायमाक एक 30 वर्सां पयलीं उदक आनी लायटीची प्रत्येक घरान गरज आशिल्ली. म्हाका खबर आसा 40 वर्सां पयलीं आमी जेन्ना गांवांत आसले तेन्ना प्रत्येकाच्या घरान लायट नासली. आयज लायट आसा, आज इट इज मस्ट जाल्या. तशें आनी एक आता ऑलमोस्ट झाला ती परिस्थिती आणि एक 2-4 वर्सांनी अशी परिस्थितीतली नेट कनेक्शन इज अ मस्ट जाल्लेले आसा आणि गांवागांवांनी तर खूब इम्पॉर्टंट आसा. सो प्रत्येक घरान नेट कनेक्टिविटी मेळपाक जाय. प्रत्येक स्कुलान वायफाय ही सर्विसीस मेळपाक जाय. कोविड टायमाक आमच्या गांवांतल्या भुरग्यांक खूब त्रास जाल्लेले आसात. हे जेन्ना आयटी ब्रँडेड जेन्ना कंपनी येतात, जर आमकां दिसले गव्हर्मेंटाक की आमच्या कडेन तांकां तितलो इन्वेस्टमेंट करपाक फंड्स ना जाल्यार पीपी मोडाचेर आमी ते सुद्दां करूं शकता. कित्याक मेन जो आसा जो जागा जी आसा आमच्या कडेन ती आज आमच्या कडेन गव्हर्मेंटाची जागा आसा आनी आज आमची कितकीशीच अशी जागा आतां स्पेशली आमच्या दोना पावलाचेर अरावंड 135 स्क्वेअर मिटर जागा आमची इतली पडोन आसा. आज आमच्या कडेन ताका 1 रुपयाचो आमकां रेव्हेन्यू येना. आज ती आमच्या जागेचोच कॉस्ट कितलोसो आसा. सो तो जर आमी कोणा कडेन पार्टनरशीप मोडान जर घेवन थोडीशी तरी जागा इन्वेस्ट करता जाल्यार तेतूंतल्यान आमकां ते जागेचो रेव्हेन्यू येतलो. फॉरगेट अबाउट रेव्हेन्यू पार्ट, थिंक अबाउट जे आयटी कंपनीज येतले आमच्या भुरग्यांक हांगा जॉब गावतले आनी ते भुरगे हांगा आमच्या गोव्यान रावतले. स्पोर्ट्साचेर उलयतना हांव आमच्या स्पोर्ट्स मिनिस्टर जो एन्थुजियास्टिक स्पोर्ट्स म्हणटा ताका पयलीं हांव थँक्यू म्हणटा. कित्याक तांणी हांव आमदार जाल्या बरोबर पयल्याच म्हाका दिसता म्हयन्याभरान आमच्या फूल बिचोली तालुक्यान येवन तेणी आमचे स्पोर्ट्स ग्रावंड पळयल्ले आसा आनी तेन्ना हांव तांचे नजरेकय हाडलेले आसा की बिचोली शहरी भागांत आमच्या कडेन एक सुद्दां स्पोर्ट्स ग्रावंड ना. एका टायमार बिचोलेन पुर्तुगीज टायमार फुटबॉल गेम खेळप ही आमच्या शिवाजी मैदानार जातली. आज त्या जर ते मैदानाची जर परिस्थिती पळयत जाल्यार एकदम
हालखालीची आसा आनी एकूय असो स्पोर्ट्स हे ना ग्रावंड ना खंय भुरगे आमचे खेळूं शकता. आमच्या गांवांनी तरी प्रत्येक गांवांनी स्पोर्ट्स ग्रावंड आसा, हालात की ते प्रॉपरली मेंटेन ना, पूण बिचोलीन एकूय ना. अशे कितले दीस हे चलतले? आज जर आमच्या भुरग्यांक स्पोर्ट्साक कितेंय वचपाक जाय, स्विमींग वचपाक जाय, खेळपाक जाय, तांकां म्हापशा येवचें पडटा. आनी आमचो हो बिचोली हो जो हे आसा फूल तालुक्याचे उलयता. बिचोली तालुका आमकां बिचोली कॉन्स्टिट्युन्सी येता, मयम येता, सांखळी येता. ह्या तिनूय तालुक्यांक मेळून बिचोलीन आमकां एक बरो स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स करपाची गरज आसा आनी तो एट द लेवल ऑफ पॅडम ग्रावंड आसपाक जाय. म्हणजे इनडोर आनी आउटडोर हे अशे दोनूय गोश्टी थंयसर आसपाक जाय. हांव जाणा जागेचो हो व्हडलो प्रश्न आसा, पण जर वेर देर इज अ वील देर इज अ वे म्हणटात तशी. आमच्या कडेन कमनिदाद आसा, आमी रिक्वेस्ट करून केन्ना तरी एक्वायर करूंक जाय. आयज जर करना जाल्यार ते केन्नाच जावचें ना फुडें. सो त्याच्या पेक्षा आयजूच आमी स्टार्ट केल्लेले बरें आसा. प्लस आमच्या मिनिस्टराक आमी दाखयल्ले आसात ग्रावंड, आमच्या अडवलपानी दाखयल्ले आसा, ते तेंच्यांनी ऑलरेडी काम सुरू केल्लें आसा. थँक्यू म्हणटा हांव तेच्या खातीर. आमचो मेणकूरचो ग्रावंड आसा ताका आमी एक्सटेंड करपाक जाय म्हणून रिक्वेस्ट केला. आमच्या लाडफ्याच्या ग्रावंडाचो थोडो प्रॉब्लेम आसा. मिनिस्टराक परत एकदा रिक्वेस्ट करता की लाडफ्याच्या ग्रावंडाचेर तांच्यांनी काम हातीन घेवपाचें म्हणून. दोनूच मिनटां. आर्ट अँड कल्चराचेर उलयतना आमचे जे कला भवन आमच्या बिचोली तालुक्यान सगळे जे आर्टिस्ट आसात, मॅक्झिमम आर्टिस्ट हे बिचोले आमच्या तालुक्यान आसात. बरे बरे नॅशनल लेवल, इंटरनॅशनल लेवल गेल्ले आसात. पण एक दुख्खाची गोष्ट म्हणजे आमच्या बिचोलीन कला भवन ना. रवींद्र भवन सांखळे गेल्लेले आसा, पण त्याच्या बदलेक आमकां कला भवन तरी बिचोले आमच्या तालुक्यात काळाची गरज आसा. आज आमच्या आर्टिस्टांक एकूय असो प्लॅटफॉर्म ना की तांच्यांनी ते प्रोग्राम करूं. तांकां आमी कांयच प्रमोशन करपाक दिना. हेतून म्हाका इतलीच खत दिसता आमचे बिचोलचे लोक आमचे बिचोली सोडून म्हापशा पणजे येवन रावपाक लागतले. खुबशा लोकांनी अशें केल्लें आसा. अशी गरज जावपाक जायना, फॅसिलिटी जायना म्हणून. मोमेंट जर अशें जालें की आमचे बिचोलचे लोक आपले बिचोले सोडून जर म्हापशा बरोबर येयले तर ताचेर आमकां खंय तरी आमकां दोशी धरतले लोक. कित्याक आमी जे लोकप्रतिनिधी आसा आमी त्या वाठारान आमी कांयच करूंक ना म्हणून तांच्यांनी ते बिचोली शहर सोडलेलें आसा. आमकां बिचोलीक एक इंडिपेंडंट लायब्ररी जाय. आतां जी लायब्ररी आसा ती छोटीशी ल्हानशी आसा आनी ती खंयच्या तरी एका म्युन्सिपालिटीच्या रुमान आसा. सो ती आमकां लायब्ररी खातीर एक धाकटीशी एक बिल्डींग करपाची. थँक्यू. येस. श्री गणेश गांवकर, तुमी उलयता. स्पीकर सर मागीर उलया पयस तुमकां. मागीर उलो. श्री गणेश गांवकर. स्पीकर सर, आज जे डिमांड सभागृह मुखार आसा, डिमांड नंबर 20, 78, 82, 42, 43 आनी 85 ह्या डिमांडाक सपोर्ट करपाक हांव उबो रावला. आनी एज पर लिस्ट नंबर 6 जे कट मोशन आसा त्या कट मोशनाक अपोज करपाक. डिमांड नंबर 78चेर उलयता आसतना टुरिजम खरें म्हळ्यार आज गोंयांत खेड्यांनी हिंटरलँड टुरिजम डेवलप करपाची अत्यंत गरज आसा. एक विशय समज जर एक एग्जाम्पल म्हणून सांगतलो जाय जाल्यार आमच्या सावड्ड्या मतदारसंघाक दुधसागर वॉटरफॉल आसा. सादारण एकदां ऑक्टोबर नोव्हेंबर म्हयनो लागलो म्हणटरीर देश विदेशांतल्यान थंय ट्युरिस्ट येता आनी ते पावस येयसर चलता. पूण जर पळयलें जायत न्ही थंय आमकां ज्यो फॅसिलिटी ज्यो पळय मेळपा जाय ट्युरिस्टांक त्यो वेगळ्या वेगळ्या गोश्टीक लागून अडचणी निर्माण जाता. फॉर एग्जाम्पल थंय चेंजींग रूम करतले जावं टॉयलेट्स जर समज दवरितले जायत जाल्यार फॉरेस्टाची अडचण जाता. म्हाका दिसता की अशा पद्दतीचें आमकां कॉम्बिनेशन करचें पडटलें की आमी जर पळयलें जायत जाल्यार टुरिजम, आर्ट अँड कल्चर, बाकीची जी डिपार्टमेंट आसा कन्सर्न हेंचे सगळ्यांचे जर एकामेकाक जर समज कॉपरेशन जर मेळ्ळें जायत जाल्यार म्हाका दिसता ह्या विशय सुटावे जावपाक वेळ लागचो ना. हांव एकच विशय सांगतलो आमच्या माननीय टुरिजम मिनिस्टराक की जेन्ना जेन्ना भायले लोक जे पळय येता इव्हेंट्स करपाक गोंयांत तेन्ना गोवन कल्चर प्रमोट करपाची अत्यंत गरज आसा.
जाल्यार भायले लोक समज येयले काही इव्हेंट फॉर एक्झाम्पल एक सनबर्न फाटी एक मिनिस्टरान डिक्लेअर केलें की सनबर्नाक जेन्ना पळय इन प्रिंसिपल परमिशन दिता तेन्ना तेणी एक अट घातली की एक दीस संपूर्ण गोंयच्या कलाकारांक स्टेज मेळपा जाय. एक अत्यंत स्तुत्य असो उपक्रम आसा. त्या खातीर मान्नी एक स्टेजीस कंप्लीट 3 दीस जे पळय इव्हेंट जातले ते इव्हेंट जे पळय आसा ते गोवन आर्ट अँड कल्चर तांकां आमकां प्रमोट करपाक मेळटलें. हांव माननीय मंत्र्याचें अभिनंदन करता त्या खातीर आनी तांकां थँक्यूय म्हणटा. ओन्ली फॉर गोवन्स एक सेपरेट स्टेज. तर अशा पद्दतीचे जेन्ना जेन्ना इव्हेंट जाता तेन्ना तेन्ना गोंयच्या कलाकारांक वाव मेळपाची अत्यंत गरज आसा आनी हें कंपल्शन करपा जाय सरकारान. जेन्ना जेन्ना इव्हेंट करता तेन्ना ह्या कलाकारांक स्टेज मेळप अत्यंत गरजेचें आसा. फुडें वचून सांगतलो जाल्यार भरपूर वाव आसा इंटरलँड टुरिजमाक. आमचो जो तांबडे सुर्ला जो स्पॉट आसा तो डेवलप करपाक मेळटा. आतां प्रत्येक दिसाक पर्टिक्युलरली आयतार शेनवार जावं सोमार ह्या 3 दिसांनी प्रचंड प्रमाणात टुरिस्ट थंय वयता. लोकलय लोक वयता, इंडियन टुरिस्टय आसता, फॉरेन टुरिस्टय येयल्ले आसा तेवूय थंय वयता. तर हे सगळे जे पळय आमचे कडेन जे बरे बरे स्पॉट आसा ते आमी डेवलप करपाची अत्यंत गरज आसा. स्पोर्ट्स अँड यूथ अफेर्साचे उलयतलो हांव स्पीकर सर. 2012 ते 17 तुमचे कडेन ही मिनिस्ट्री आसलेली हो पोर्टफोलिओ आसलेलो. तेन्ना म्हाका दिसता सावड्डे मतदारसंघाक 4 ग्रावंड डेवलप जाल्ले. तुमचे हांव अत्यंत आभारी आसा स्पीकर सर. आतां म्हाका दिसता कितें आमचो जो स्पोर्ट्स मिनिस्टर आसा तो एकदम डायनॅमीक आसा आनी तेजें कामूय कशें आसा की तो पर्टिक्युलरली स्वता ग्रावंडार वयता. हे थोडे जे ग्रावंड आसा ते अर्दे आसा की कंप्लीट ते जाल्ले ना. हांव विनंती करतलो माननीय मंत्र्याक की हे जे ग्रावंड आसा ते कंप्लीट करूनय बी तेंचे मेंटेनन्स जावप अत्यंत गरजेचें आसा. आनी जर तर ते मेंटेन जर आमी जर केले जायत जाल्यार तितूंतल्यान रेव्हेन्यूय येतलो सरकाराक आनी तेजो बरो फायदो जे युथ्स आसा जे प्लेयर आसा तांकां जातलो. फॉर एक्झाम्पल एक हांव गजाल सांगन मुद्दाम करून की आमी सरकार इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करता तेजे प्रॉपर मेंटेनन्स आसना आनी मागीर कितें करता ते पंचायतीच्या ताब्याक दिलो आनी कोणाच्या ताब्याक दिलो हे रिजन आसपा जायना. कारण कितें तर जेन्ना आमी हो इन्फ्रास्ट्रक्चर क्रिएट करता तेन्ना तेज्या मेंटेनन्साची तेन्नाच प्लॅनिंग जावपा जाय. हांव माननीय मुख्यमंत्र्याचे डॉक्टर प्रमोद सावंताचे अभिनंदन करता. खुबश्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स ज्यो पळय आसलेल्यो गव्हर्मेंट बिल्डिंगो बांदल्या इन्फ्रास्ट्रक्चर व्हडले व्हडले खूब पयशे खर्च करून केल्या पूण तेजो युसेज ना बरोबर आनी त्या खातीर त्यो बिल्डिंगो मागीर परत कितें जाता की सामक्यो कंप्लीट डिलॅपिडेटेड कंडिशनाक वयता आनी जो सरकाराचो पयसो आसा तो तेजो योग्य रितीन उपयोग जायना. तशीच गजाल ही आसा. आमी जर समज जर फाल्यां पंचायती कडेन समज हे मेंटेनन्स करपाक आनी तांकां जर ताब्याक दिले आनी सरकारान जर समज डिपार्टमेंटान सांगलें हय आमी त्या पंचायती कडेन दिला ते आमी मेंटेन करपाचें न्हय म्हणून. आतां पंचायती कडेन दिले जाल्यार पंचायती कडेन पयशे खंयचे येतले. पंचायती कडेन पयशे आसल्यार मेंटेन करतले ते. थोडेशे जे पळय उदकाचो अरेंजमेंट आसा बाकीचे क्लिनींग अरेंजमेंट आसा सेक्युरिटी अरेंजमेंट आसा ते जर सगळे जर मेंटेन जर केले जायत आनी लोकांक जर उपयोग करपाक दिले जाल्यार रेव्हेन्यू येता आसतना तेजे प्रॉपर मेंटेनन्स जावन जे लोकल युथ्स आसा तांकां तेजो फायदो जातलो. ही मातशी माननीय आमचे स्पोर्ट्स मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे हेणें सगळ्याकच पूर्ण गोंया भितर जितले तेजे कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा सकाळीं सांगतालो तो की आमी SHG कडेन इन्फ्रास्ट्रक्चर फ्रॉम डिपार्टमेंट दिवपाक सोदता सगळे ग्रावंड्स बाकीचे आसा ते करता आसतना हेजी थोडीशी नोंद घेतली जाल्यार म्हाका दिसता चड बरें जातलें. रुरल डेव्हलपमेंटाचें उलयत आसतना एक गोश्ट हांव मुद्दाम करून माननीय मंत्र्याक एक सजेस्ट करतलो की रुरल डेव्हलपमेंटा भितर आमकां सेंट्रलाच्यो स्किमी जितल्यो आसा जाय जाल्यार त्यो स्किमी जर हाडल्यो आनी वेगळ्या पद्दतीन समज कोणी जर जाय जाल्यार कन्सल्टंट म्हणा जावं इंजिनियर्स जाल्यार ह्यो स्किमी आसा म्हणून हांव सांगपा फाटल्यान कारण सांगता. काल जेन्ना आमचें प्रेजिडेन्शियल इलेक्शन आसलेलें
थंय रुरल डेव्हलपमेंटाचो एक ऑफिसर येयल्लो ऑब्जर्वर म्हणून. मागीर सरळ तेजे कडेन कितें जालें की असो वार्तालाप जालो की सरकाराच्यो कितें स्किमी आसा. म्हाका तो सांगपाक लागलो की सरकारा भितर रुरल डेव्हलपमेंटाक रुरल एरियेन रोड्स कन्स्ट्रक्शन करपाक खूब वाव आसा. आनी म्हाका दिसता आमच्या सरकारान फाटले 1-2 वर्सां व्हडलोसो फंड थंयच्यान हाडूं ना. त्या खातीर तें आमचे मंत्र्यान थोडेशें लक्षांत धरचें. आनी बाकीचे जे रुरल डेव्हलपमेंटाचे काही गोष्टी ज्यो पळय आसा की चड कॉन्स्टिट्युएन्सी ना हांगा रुरल डेव्हलपमेंटाक. म्हाका दिसता एक 10 सुमार कॉन्स्टिट्युएन्सीन ह्यो एरियाज येता आनी त्यो आमकां सहज सेंट्रल फंडाच्यान करप शक्य आसा. हांव म्हजें भाशण सोंपयता आसतना आमचे जे डिमांड मांडल्या तांकां सपोर्ट करता आनी कट मोशनाक ऑपोज करता. थँक्यू स्पीकर सर. श्री विजय सरदेसाई. Speaker sir, I rise to speak on the cut motions that I have raised and oppose the demands. Speaker sir, पहिलो घेता demand number 42, sports and youth affairs. Speaker sir, एक अशें गव्हर्मेंटाचें म्हणणें आहा की youth जर प्रोग्रेस जावपाक जाय जाल्यार आमचे स्पोर्ट्समॅन आमच्या बायलांनी मॅडलां जिखपाक जाय. आतां मॅडलां जर तुका जिखूंक जाय जाल्यार तुवें स्पोर्ट्सान इन्वेस्ट करूंक जाय. स्पीकर सर, बजेटाचे रिकॉर्ड जर पळोवंक गेले जाल्यार अशें दिसता की एक्च्युअल एक्सपेंडिचर आनी बजेट एलोकेशन हाजे हातूंत सामकें सॉलीड डिफरन्स आहा. स्पीकर सर, इस्टॅब्लिशमेंट ऑफ जिम्नेजिया एट विलेज ऑर तालुका प्लेस 2017 ते 2021 मेरेन 3 कोटी 4 लाख एलोकेट केल्ले. मोडल्या फक्त 6,60,000 रुपया, म्हळ्यार 2.1% युटिलायझेशन. अशें करून तुमी मॅडलां जिखतले. स्पीकर सर, सप्लाय ऑफ स्पोर्ट्स इक्विपमेंट फॉर गव्हर्मेंट एंड नॉन गव्हर्मेंट स्कूल्स फ्रॉम 2017 to 21, 4.65 crores allocated, spent 47 lakhs, only 10% expenditure. Development of state sports football 24 कोटी रुपया एलोकेट केले, फक्त 18 कोटी रुपया मोडले. आतां फुटबॉल जर प्रमोट करूंक जाय जाल्यार ते फुटबॉलाचे कोचीस ते GFDCचे आहा तांकां गेले 19 म्हयने तुमी सॅलरी दिवंक ना. स्पीकर सर, ते कसो वतलो फुटबॉल फॉरवर्ड? स्पीकर सर, तालुका लेवल चॅस असोसिएशन म्हूण आहा ताका 19 to 21 1 कोटी रुपया एलोकेट केल्लो. गेल्या वर्सा 50 लाख एलोकेट केले, ह्या वर्सा 10 लाख एलोकेट केले, मोडल्या 0. स्पीकर सर, हाजेर अशें दिसता की फक्त स्पोर्ट्सूच न्ही, आतां नॅशनल सर्वीस स्कीम म्हळ्यार NSS म्हळ्यार कितें, एक पब्लीक सर्वीस प्रोग्राम. बेजीक ऑब्जेक्टीव कितें आसता की पर्सनॅलिटी एंड कॅरेक्टर ऑफ द स्टुडंट थ्रू वॉलंटरी कम्युनिटी सर्वीस ही वाडोवपा खातीर 2017 ते 21 4 करोड 5 लाख रुपया एलोकेट केल्ले, मोडल्या 80 लाख, म्हळ्यार ऑलमोस्ट 20%च पयशे मोडल्या. गेल्या वर्सा 58 lakhs एलोकेट केले, हे वर्सा 6,30,000 एलोकेट केले. सो हाजो अर्थ कितें स्पीकर सर? युटिलायझेशन कमी जाता आनी ताजे खातीर तुका एलोकेशन कमी जाता. अशें जर तुमी एक यूथ सोशल सर्वीस प्रोग्रामाक पसून पयशे कमी मोडूंक लागले मागीर कशें जातलें? स्पीकर सर, भारत स्काउट्स एंड गायड्स तुवें 17 ते 21 मेरेन 90 lakhs एलोकेट केल्या, 35 लाखूच मोडल्या, म्हळ्यार 35%. गेल्या वर्सा तुका 14 लाख मेळ्ळ्या, ह्या वर्सा तुका 15 लाख मेळ्ळ्या. सो पयशे तुका मेळचे ना बिकॉज यू आर नॉट स्पेंडींग वेल. बट वन्स अगेन यू आर नॉट मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स, सो दीज आर लेगसी इश्यूज. पूण स्पीकर सर, म्हाका अशें दिसता की स्टेट यूथ पॉलिसी म्हणून केली 2015. ऑनरेबल स्पीकर वॉज चेअरमॅन, चीफ मिनिस्टर आहलो, रोहन गौंटा आहलो मेंबर ऑफ द कमिटी. शॉर्ट टर्म, मिडियम टर्म, लॉंग टर्म प्लॅन्स म्हणून केले. Establishment of the State Youth Welfare Corporation, set up Taluka level youth resource center, cultural youth programs, rehab center for youth widows, de-addiction centers, periodic audit of state youth policy. कितली रिकमेंडेशन ही गेल्या 7 वर्सांत तुमी केल्यात. सो म्हाका दिसता हाजो एक ऑडिट जावपाचो गरज आहा. तें सोडूच आतां ट्रायबल स्पोर्ट म्हणून आहा. स्पीकर सर, डिपार्टमेंटाचें कर्तव्य जाता एक ट्रायबल स्पोर्ट्स टोर्नामेंट करपाक. केन्ना हो लास्ट टायम घडोवन हाडिल्लो? चॅक करपाची गरज आहा. केन्ना घडोवन हाडिल्लो? 18 आमी आतां आहा 22.
ट्रायबल लोक फुटबॉल खेळनात स्पोर्ट्स करनात स्पीकर सर सोड पूण यू आर ऑल्सो कमिंग फ्रॉम द सेम कम्युनिटी यू आर अवेअर ऑफ इट एक मिनिट ट्रायबल स्पोर्ट्स फेस्टिवल जो आसा न्ही हय हांव स्पोर्ट्स मिनिस्टरान कंटिन्युअस आमी केला तांकां म्हाका दिसता 1 वर्स केलें ना आतां 18 केला 2018 हय 2000 आतां 4 वर्सांनी आमी उलयतात म्हणजे स्पीकर सर जावं ना म्हाजे म्हाजे दिसता तो म्हणून हे पॉयंट आउट करूंक जाय न्ही हे पॉयंट आउट करचें पडलें ना म्हाजे म्हाजे दिसता जावं ना स्पीकर सर एक वुमन स्पोर्ट्स टोर्नामेंट म्हणून आहा हो 12 डिसिप्लिनांनी करचो आसता तुवें डिस्ट्रिक्ट आनी स्टेट वुमन्स टोर्नामेंट म्हणून डिक्लेअर केल्लो आहा बजेटान कितले केले तुमी स्पीकर सर फुटबॉलाचे येवजी एक प्रायवेट फुटबॉल टोर्नामेंट आमचो फोकस जाल्लो आहा सो आतां तें सोड तुका हांव सगळे सायडीन अटॅक करना लेट इज टॉक ऑफ फातोर्डान आमचो वॉकिंग ट्रॅक आहा वॉकिंग ट्रॅकाक एक अर्जंट रिपेर जाय 2017 आमी तो केल्लो ताका एक रिपेर जाय स्पीकर सर आमचो नेहरू स्टेडियम आहा ताजो रूफ जो आहा तो पावस येतकच उसळून वता आनी रुफाक कितले कोट्यांनी रुपया मोडले हे मोडले म्हण आमी कितल्यात बोवाळ केला तेन्ना तो शो मस्ट गो ऑन आशिल्लो आतां कशें आहा आतां एक तूं पासय मार थंय केन्ना यो आनी पळय हें कित्याक जाता ऑलरेडी पावस येवन तो गेलाय आसतलो हें जेन्ना कोवीड सुरवात जालें तेन्ना एक स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीचोच एक हॉकी ग्रावंड केलो आमी कितें इनर्ट मटेरियल जें म्युन्सिपालिटीचें येता सोंसड्या वयलें तें घालून ताजे वयर बरें घालून ग्रावंड तयार करून दिलो सो तुजे कडेन ग्रावंड आहा हॉकी पूण तो हॉकी ग्रावंड म्हणून डेवलप जावंक ना जमीन रेडी आहा सो यू डोंट हॅव टू डू मच फकत सादो इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा तो करपाक जाय स्पीकर सर स्विमींग पूल फातोर्डा आहा स्विमींग पूल केन्नाच्यान बंदूच आहा म्हाका एक कॅटेगोरिकल अश्युरन्स जाय मंत्र्या कडच्यान हो केन्ना तूं स्टार्ट करतलो तो ताजे सकयल कॅन्टीन आहा तें एक वुमन सेल्फ हेल्प ग्रुपाक दी भायल्यांक कोणाक हाडून दिवं नाका केन्ना केला स्पीकर सर टेनीस कोर्ट फातोर्डा आहात आतां ओपन जावंक ना हांवें पयर कोणा आयकलें कोणाक तरी ऑलरेडी अलॉट केल्या म्हणून ते पळय कोण ते स्पीकर सर जीम आहा भितर स्टेडियमान ताजें मेंटेनन्स कशें जाता बरें जाता ना ना म्हजे फ्रेंड आहात जे वचपी ना स्पीकर सर एक बरें आहा तशें जाल्यार फोंड्याय आतां फोंड्या एक सिंथेटीक ट्रॅक 12 स्पोर्ट्स हातून आहा ते म्हणटा आनी एक लेयर आमकां जाय चड करून सिनियर सिटीजन म्हणटात म्हाका दिसता तूं त्या तालुक्यांतलो म्हणटा तुका ती चड खबर आसता स्पीकर सर आतां येता हांव आर्ट एंड कल्चर डिमांड नंबर 43 फास्ट करता बेगीन या स्पीकर सर आमचें रवींद्र भवन म्हणून आहा रवींद्र भवनान खूब एक्टिविटीज जातात थंयचे टॉयलेटान जर गेलो जाल्यार आनी परतें रवींद्र भवन नाका सो तें केन्ना सारकें जातलें इतले तुमी जोडटात तातूंतल्यान स्पीकर सर काय तो फक्त पॉलिटिकल अड्डो करून दवरपाचो एक कोण पडत रावता इलेक्शनाक ताका एक कितें तरी एक स्थान करून दिवप तशें जायना तें बरे भशेन वापर ताका एक एनएक्सी बिल्डींग आहा स्पीकर सर ती एनएक्सी बिल्डींग तुज्यान म्युजीक क्लासीस डान्स क्लासीस नाजाल्यार तियात्रिस्टांक प्रॅक्टीस करपाक दिवंक जाता आतां म्हजें एक ऑफिस आहा गोंयकार घर म्हणून आमी एक फ्लोर तियात्रिस्टांक दितात प्रॅक्टीस करूंक तांकां हो तुज्यान वापरूंक जाता एनएक्सी बिल्डींग स्पीकर सर कला अकादमीचेर आमी खूब उलयले कला अकादमीक तुवेंच नांव दिलें की तो ताज महाल म्हणून आतां हो ताज महाल केन्ना रेडी जातलो तो कांय सांगूंक जायना ताजे मदीं तियात्रिस्टांचे हांव वयर इश्यू काडून सांगता की तियात्रिस्ट नॉर्थ गोंयचे तियात्रिस्टांक जर शो करूंक जाय तांकां एक ऑल्टरनेट जागो करून दी तुजो ताज महाल रेडी जाय म्हणसर स्पीकर सर बजेटान तुवें बजेट मांड कल्चर म्हणून आमचे गोंयचें कल्चर हाका ग्रांट आशिल्लो 25 लाख तो ह्या वर्सा तो केला 2 लाख स्पीकर सर इनटेंजिबल कल्चरल हेरिटेज म्हणून आहा ताका बजेट आशिल्लें 30 लाख तुवें केला 2 लाख स्पीकर सर शिल्पग्राम स्कीम म्हणून आशिल्ली ताका बजेट आशिल्लें 5 कोटी तें केलां तुवें 1 लाख हें शिल्पग्राम म्हळ्यार कितें हाका मार्केटींग फेसिलिटीज हँडीक्राफ्ट आर्टिजनांक दितात स्पीकर सर ह्यो सगळ्यो आमच्यो म्हळ्यार स्थानीक हें गोंयकारपण हाजे बजेटरी आवटले सामकी देंवयल्या आतां हांव वता सेंट्रल लायब्ररी कृष्णदास शमा गोवा सेंट्रल लायब्ररी स्पीकर सर थंय एक एअर कंडिशनाचो इशू आहा ह्या सेंट्रल लायब्ररीन डॉक्युमेंट आहात 1539 AD म्हळ्यार ऑलमोस्ट 500 वर्सां 480 वर्सां पयलींचे डॉक्युमेंट्स आहात थंय एसीचो इशू आहा दार उगडें गेलें एसी झप करून भायर वता परतीक कुलींग जावपाक टायम लागता सो तुमी ताका कसले तरी एक टॅक्निकली म्हळ्यार ते रिवॉल्विंग डोर्स कितें तरी घालून हें सारकें करपाची गरज आहा थंय एक ऑटोमॅटीक फायर वॉटर स्प्रिंकलर म्हणून आहा एस्पेशली इन द रेअर एंड व्हेरी रेअर बुक सेक्शन स्पीकर सर हो रिप्लेस करपाक जाय विथ अ कार्डॉक सिस्टम म्हणून
सो हें हांव तुका सजेशनां दिता, तांच्याच लोकांनी म्हाका ही दिल्ली आहा. स्पीकर सर, आमी फेब्रुवारी 2015 बोवाळ केल्लो की सगळे स्मोक डिटेक्टर ब्रॉड डेलायटान चोरले म्हणून. खंयच्यान? ह्या हातूंतल्यान लायब्ररींतल्यान. सो सेक्युरिटी म्हणटा तो इशू थंय आसा. ते सेंट्रल लायब्ररीन तुवें सेक्युरिटी दवरूंक जाय की रेरस्ट ऑफ द रेर बुक्स थंय आसतात. स्पीकर सर, टेम्परेचर मॉनिटरींग आनी कंट्रोल सिस्टम म्हणटा तो हो सारको आसपाक जाय, कित्याक एम्बियंट टेम्परेचर ह्युमिडिटी मेंटेन करप हें गरजेचें आहा. रिडर्स थंय ते येतात ते म्हणटा तो फोण जाला, थंय आनी जायना म्हणून बसपाक. सो एक दीस थंय पासय बांद. थंय एक क्युरेटर्स पोस्ट भरूंक जाय. पूण तो कोणाक भरूंक जाय? फक्त ताका पुर्तुगेज समजता ताणेंच भरूंक जाय तें. कित्याक थंय 75% ओल्ड डॉक्युमेंट आहात आनी मॅन्युस्क्रिप्ट्स इन द पोर्चुगीज लँग्वेज आहा. सो स्पीकर सर, एकूच लायब्ररियन आहा आनी तो रिटायरमेंटाक पाविल्लो आहा थंय. जो लायब्ररियन आहा तो आतां म्युझियमान काम करता, रिटायरमेंटाक पाविल्लो आहा, तो ही इज होल्डिंग चार्ज. सो क्युरेटर्स पोस्ट तुवें भरूंक जाय. स्पीकर सर, एवरी पेज इन दीस लायब्ररी नीड्स टू बी डिजिटायज्ड. कित्याक जर ती गेली जाल्यार तुज्या हातांतल्यान गेलें, आमची हेरिटेज गेली. सो सारांश जर असो आहा की गोवन डॉक्युमेंटरी हेरिटेज इज ऑन द ब्रिंक ऑफ अ डिझास्टरस एक्सटिंक्शन. सो इट हॅज टू बी प्रिजर्वड फॉर फ्युचर जनरेशन. स्पीकर सर, स्पीकर सर, आतां तशें पळोवपाक गेल्यार जाल्यार चोरयो जातात म्हणटा. राजीव गांधी कला मंदिरांत तातूंत सावंड सिस्टम गेलो म्हणून कोण कोण म्हणटा, तें तूं मागीर क्लॅरिफाय कर. ते म्हाका दिसता तुजें लोकल इश्यूज आहा. आतां RDAचेर येता. स्पीकर सर, RDA डिमांड नंबर 85, 14th फायनान्स कमिशनाची रिकमेंडेशनां आनी इम्प्लिमेंटेशन तातूंत डिले जाली कित्याक BDO ऑफिसांतल्यान ह्यो पावल्यो ना म्हणून आमी सांगतात. 15th फायनान्स कमिशनाक अशें जावंक दिवं नाकात. स्पीकर सर, विलेज डेव्हलपमेंट कमिटी म्हणून कोणाकूय जर त्रास जाता जाल्यार तांचो आवाज आमी उठयतले हांगा, पूण तुमी हें फुडें पुश करूंक जाय. आतां गोवा बाजार कॉम्प्लेक्स म्हणून आहा. स्पीकर सर, गोवा बाजार कॉम्प्लेक्स पयर हांवें सांगलें फक्त वेबसायट आहा. आतां तुमचो मोवीन करून म्हणटा आपूण GST खातीर हें केलें तें केलें. ज्यो वस्तू ह्या वेबसायटांतल्यान घेतात ताका GST माफ कर. मुख्यमंत्र्याक सांग, कित्याक हे आमचे गोंयकार सगळे लोक आर्टिजन्स आहात ते करतात म्हणून. आतांच बाब गणेश गांवकारान म्हणलें सेंट्रल स्किमी खूब आहा म्हणून. एक प्रधानमंत्री मोदीचीच एक स्कीम आहा स्फूर्ती म्हणून, स्कीम ऑर फंड फॉर रिजनरेशन ऑफ ट्रेडिशनल इंडस्ट्रीज, गव्हर्मेंट ऑफ इंडिया स्कीम ही. स्पीकर सर, हातून 50% लोकल लँग्वेजीस आमचे स्फूर्ती क्लस्टर म्हणटा करूंक मेळटा. आनी नेक्स्ट 3 ते 4 वर्सांक करूं येता. खूब सेंट्रल फंड आहा. अरुणाचल प्रदेशान 3 क्लस्टर केल्या, एलोवेरा, एरी सिल्क क्लस्टर, हँडलूम क्लस्टर. त्रिपुरान 3 क्लस्टर केल्या. अशें खूब जाणांनी केल्या. गोंयान करूंक जाता. आमच्या काश्टी जी आहा डायरेक्ट कपड्याची म्हणल्यार कुणबी क्लॉथ हाजो एक क्लस्टर करूं येता. टेराकोटा पॉटरीचो क्लस्टर करूं येता. केन बास्केट मॅट्सांचो क्लस्टर करूं येता. कॉयड नाजाल्यार कोकोनट आयटमाचो क्लस्टर करूं येता. वूड कार्विंगाचो क्लस्टर करूं येता. स्पीकर सर, ब्रास मेटल्साचो क्लस्टर करूं येता. हें तुवें करपाक फुडें वचपाक जाय, कित्याक दीस इज अ सेंट्रल स्कीम. हें डबल इंजीन म्हणून कांय फायदो ना तूं जर तें घेना जाल्यार. स्पीकर सर, RDA तशें म्हज्या मतदारसंघात लागना, पूण आमच्या मतदारसंघात हाडून लोक गांवांतले लोक थंय हाडून विकतात. म्हणून म्हाका दिसता RDA इज नॉट ओन्ली अबाउट डेव्हलपमेंट ऑफ रुरल एरियाज बट ऑल्सो गेटिंग द स्किम्स टू द रुरल एरियाज. स्पीकर सर, आतां येता हांव टुरिजम डिमांडाचेर, डिमांड नंबर 78. बाब आलेसिकरान म्हणल्या ते भशेन मंत्री बरो भोंवला आनी खूब तेंपान एक मंत्री जग भोंविल्लो मंत्री आमकां टुरिजम मिनिस्टर म्हणून मेळ्ळा. सो आनीक दोतोर शेट्यान म्हणल्यार एग्रेसीव मंत्री म्हणून. आतां एग्रेसीव मंत्र्याक म्हाका सांगूंक जाय म्हजो मित्र जो की तुजो डिपार्टमेंट ना. स्पीकर सर, हें 5 मिनटां म्हाका दी, 5-10 मिनटां. स्पीकर सर, एक तुजे लिगसी ब्लंडर्स आहा, तुजो डिपार्टमेंट सुशेगाद आहा, ओगीच दिता आन्सरां, पडूंकूच ना. सो ती जी सिरियसनेस, लॅक ऑफ सिरियसनेस ऑफ द डिपार्टमेंट हें तुका हांव पॉयंट आवट करता आनी द स्टेप्स दॅट यू कॅन टेक. एक प्रश्न आशिल्लो की टुरिजम पुलीस स्टेशन, टुरिस्ट पुलीस स्टेशनाक तुवें कितले पयशे मोडले काय म्हणून प्रश्न जालो. तूं उत्तर कितें दिता म्हाका? बूथ टुरिस्ट एसिस्टंट बुथाक आमी इतले पयशे मोडले. पुलीस स्टेशन गेलें सायडीन, तूं बुथाच्यो खबरो करता, क्वेश्चन घालता आमी पुलीस स्टेशनाचेर, उत्तर दिता तूं बुथाचेर. हें तुगेलें डिपार्टमेंट. बजेट हेडान कितलें आशिल्लें की पुलीस स्टेशनाक 2017 ते 22 मेरेन 1,30,00,000 रुपया तुका अलॉट केल्ले. तुवें युटिलायजेशन कितलें केलां? 0. कित्याक द शो हॅड टू गो ऑन. स्पीकर सर, आतां येता हांव तुजें सनबर्नाचेर. आतां सनबर्नाचेर उलयलें
की सरकार फ्लिप फ्लॉप करता म्हणून. आले स्पीकर म्हणटा ते पयलींच तिकेट्यो कश्यो विकता. पूण स्पीकर सर म्हाका अशें दिसता की दर येदे व्हडलें फेस्टिवल करूंक जाय.